केवास भरपूर जाला काल खूब बाबा भरपूर जाला आय आय टीचर आय आय टीच्या विषयी हांवें सगळ्या लोकांक आमंत्रण दिवन आपोवन हाडून सादारण 1500 लोकांच्या मदीं विशय केल्लो आनी त्या वेळार सगळ्या लोकांक संदी दिल्ली. काल अकस्मात कांय NGO अभिजीत प्रभुदेसाय आनीक बाकीचे थोडे राजकीय पक्ष तुमच्याच पक्षाचे काही लोक त्याला समर्थन करणारे होते. नाही माझ्या पक्ष आमच्या पक्षाचे बिलकुल नाही आहे. ते कुठल्या पक्षाचे कोण म्हणताय तुम्ही? ना पण कित्याक इतलो केस जेना तुम्ही सजमावून मिटिंग सगळें जालें पण ते आमचे हे काय ना कोणाक ह्या लोकशाहीच्या भितर कोणाक खंय आपल्या जो विरोध मांडपाचो प्रयत्न असो हें जाता कळ्ळें न्ही. कोणी मिटींग घेतली हाका काय ना. त्या मिटिंगेन भितर कांय लोक जे आय आय टी जाय म्हणपी वचपाचे आपले मत मांडपा खातीर तांकां परवानगी मागताले आनी एकट्याक परवानगी दिल्ली. झूप करून येवन कोणी ताजेर हल्लो केलो आनी ताजे कडच्यान मायक हिसकावून घेवन तांची मारपीट जावपाक लागली. त्याच्या नंतर हो जमाव हें जाल्लो आसा. संतपणान चल्लेली मिटींग तांचे एक अभिजीत प्रभुदेसाय म्हणटा ताणें आपलें भाशण केलें आनी ताणें सरकाराचेर टिका केली. कोणाचे आवय बापूय वयर काडले सगळें जालें. ताच्या नंतर एक राजेश गांवकर म्हणटा तो समर्थक आय आय टीचो तो वयर गेलो आनी ताणें भाशण करपाक कॉमेस करपाक ताका धक्काबुक्की केली. ताच्या नंतर हो गदरोळ जालो कळ्ळें न्ही. हातूंत एक मोजक्याच हाताचेर बोटांचेर मोजपा सारके लोक जे भायल्यांच्यान येवन सांगे पेटोवपाक सोदतात म्हूण ताणें पयलें सांगिल्लें की भायल्या खंयच्याच लोकांक आमी भितर घेवचे ना हो हें केल्लो. राजकारणी कोण येवचे ना हेंय केल्लें. राजकारणी त्या व्यासपीठाचेर बसले जे फाटले इलेक्शनान कँडिडेट आशिल्लो तोय एक बशिल्लो. एक कौन्सिलर आसा तोय बशिल्लो आनी सगळ्यांक सांगलें की आमकां राजकीय व्यक्तीचो हस्तक्षेप नाका. आमी स्वताक शेतकरी वर्ग आसा तेच येतले. हांव इतकेंच सांगता की हांगा ज्या हाजेर आय आय टीचो प्रकल्प उबो करपाक सोदतात त्या भागान भितर त्या जमनीचेर ही सरकारी जमीन आसा. ह्या सरकारी जमनीन भितर आनी कोणाचें हेंय ना. आतां लोक शेतकार बी म्हणटा पळय न्ही गेले 30 वर्सांक एक कण कांय पिकयलोय ना थंय. अशे परिस्थिती भितर आमी सगळें समजायलें जर तुमी एखादे वेळ 20-25 वर्सां कोणी केन्नाय तरी थंय कितेंय फार्म केल्लें कितेंय जर उत्पादन केल्लें जाल्यार आमी तुमची भरपाई दितात तुमकां. ताच्या बदलाक बरी जमीन सुपीक जमीन फर्टायल जमीन कंपाउंड घालून इरिगेशन फॅसिलिटी करून दिता. तुमचें नांव ना जाल्यार पसून विशय काजू बिजू कांय ना बिलकूल ना. तुमी सगळ्यांनी येवन पळोवपाक जाता सर्वे करपाक जाता. सरकारी जमीन आसा सरकारी जमनीन भितर नाका आशिल्ले विशय. मग तो अभिजीत प्रभुदेसाय येवन म्हणपाक लागली सरकाराच्या बापायची जमीन न्ही. 12000 वर्सां पयलीं हांगा लोकवस्ती आसता तेन्ना सरकार कशें आशिल्लें. म्हणजे आय आय टीच्या विरोधान वातावरण तापोवपा खातीर हे जे NGOs आसात ते सांग्यार घुसपाचो प्रयत्न करतात. विरोध कांयच ना. दुसऱ्याच भलतेच येवन हांगा हे करपाक लागले आक्रमण करपाक लागले. लोकलाक सगळ्यांक जाय न्ही. आमी पयलीं 1500 लोक आयिल्ले त्या वेळार 4-5 जण लोकांनी आपले हे केल्ले आनी त्या वेळार ते समजूनय गेल्ले. आनी हे शेतकार म्हणून म्हणटा पळय न्ही तांचे खातीर हांवें 1 तास मिटींगूय घेतली. ताचे पयलीं शेतकऱ्यांची सगळीं मतां आयकून घेतले. ते कन्विन्स जाले हे जे भायले जे पळय NGOs म्हणून येतात आनी ते भडकावून घालून ह्या सगळ्या गोंयान भितर धुमाकूळ मारले आसा. कसलोच प्रकल्प येवपाक दिनात. सकाळची मिटींग म्हणल्यार तशें कांय नाशिल्लें. हे भायले येवन गोंदळ केलो म्हणूनच हें जाल्लें आसा कळ्ळें न्ही. अभिजीत प्रभुदेसाय हो गोंयान भितर सगळ्याक भोंवत आसता. ताणें मायनींग बंद केलें. ताणें खंयचोय प्रकल्प येता आसतना अभिजीत प्रभुदेसाय म्हणटा हो सगळ्यांत पयलीं आसता. म्हणून लोकांक हें जालें की तूं येवन तुजें मत मांडलें म्हणूनय कांय ना. पूण पयलीं आव्हान केल्लें की फक्त सांग्या वेले लोक तितके येत के जाल्यार अभिजीत येवन ती सगळ्यांच्यांनी पयलीं सरकाराच्या विरोधान भाशण करपाक लागलो. आनी ताच्या नंतर संतपणान चल्लेल्या मिटिंगेन भितर राजेश गांवकर हो समर्थक थंय वचून आपले 2 मिनटां वक्तव्य करतालो. शांतपणान आव्हान करतालो की पीसफुली हे मिटींग करुया. कोणाक कोण शेतकरी आसात ते मातशे मुखार येयात अशें म्हणून ताणें सांगतकच ताच्या हातांतल्यान मायक काडून ताका धकापुकी जाली. ताच्या नंतर मागीर हो गोंदळ जाल्लो आसा.